फुलवाडीचे हेजे भितर आमी सगळ्यांक घेवन वांगडा आमी इन्स्पेक्शन केल्लेले गेल्या वर्सा आनी ऑलरेडी प्रपोजल धाडलेलो आसा. लुकास आमी ऑलरेडी प्रपोजल धाडलेलो आसा न्हू हेजो स्प्रिंगाचो हेजो ऑन द वे आसा. कितें जालें सो ऑलरेडी ते आमी घेतलेले आसता. म्हाका दिसता ऑलमोस्ट आनी एक 3-4 म्हयन्या भितर आमी काम स्टार्ट करतले. तेज्या भितर मातसो दुबावना एक ब्युटिफूल थंयच्या लोकांक ट्युरिस्ट एक्सपेक्शनाचो आमच्या लोकांक लागून मुरगांवच्या थंयसर येवपाक कितें स्प्रिंग एक ब्युटिफूल स्प्रिंग आसा पयलींसून आसा ती आनी ती प्रिजर्व करपाक लागून आमी हो इनिशिएटीव घेतलेलो आसा आनी म्हाका दिसता बेगीनच्या बेगीन हें हांव करून घेतलो. We have conducted this inspection along with the Honorable MLA of Mormugao constituency, Shri Sankalp Amodkar sir. So we have proposed one retaining wall. So we have taken the measurements of this area now. Talati and field surveyor also had conducted the inspection along with me. So I will be submitting a proposal to the district collector South Goa to issue directions to the PWD and will be undertaking a retaining wall on priority basis in that area.